आयज न्यू बीजेपी ऑफिसाची बिल्डिंगेची पुजा जाल्या हांगासर. सो कितें सांगता दिसता न्यू बिल्डिंग? हय, एक प्राऊड मुवमेंट सगळ्या BJP कार्यकर्त्यांक आयज BJP भवन हांगा ओम घालून आयज म्हणजे सुरवात आयच्यान जाल्या. इनॉग्रेशन काही दिसांनी आमचे होम मिनिस्टर राष्ट्राचे अमित भाई शाह हांच्या हातान जातले. म्हाका दिसता सगळे आमचे कार्यकर्ते आसा तांकां एक प्राऊड मुवमेंट, कित्याक इतले वर्सां जालीं आमचें स्वप्न आशिल्लें की BJP भवन जावचें म्हणून. आनी तूं जर आनी खंयच्याय राज्यान गोंया भायर गेलो जाल्यार BJP भवन तेंचें बरे तरेन आसतालें. सो वर्कींग एनवायरमेंट बरें जातलें आनी सगळे कार्यकर्त्यांक एक जाग्यार आयज आमचे हॉल आसतले मिटिंगेक लागपाक. मिटींग आसली जावं आनी कितें आसलें जाल्यार पार्टीचें काम करपाक लागून, इलेक्शन आसूं आनी कितें आसूं, म्हाका दिसता आमचें स्वताचें आयज हॉल आयिल्लें आसा, आमचें स्वताची BJP भवन आयिल्लें आसा. हांव सगळ्याकून पयलीं आमचे भाजप अध्यक्ष दामूभाई नायक यांचें अभिनंदन म्हणटा. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचेंय अभिनंदन म्हणटा. आनी तशेंच आमचे BJP कार्यकर्ते, इच एंड एवरी BJP कार्यकर्तो जो आसा तांकांय हांव अभिनंदन म्हणटा की फायनली आमचें जें स्वप्न जें आशिल्लें भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांचें तें आयज पूर्ण जाल्लेलें आसा. आमी पळयता की येदे व्हडले BJPन आपले ऑफिस मारले. सो तुमी गेले फावटी काँग्रेस मारले, तेंचे अजून ऑफिस ना. सो कितें म्हणपा दिसता तुमकां? कित्येक वर्सां जालीं. म्हाका दिसता सगळ्याकून इम्पॉर्टंट की खंयच्याय राज्यान गेल्यान खंयच्याय हितून जर तुमी गेले जाल्यार पळयतले राज्यात की आपलें भवन, आपलें ऑफिस आसप हें इम्पॉर्टंट. आनी ऑफिस BJPचें पयलींचें नांव अशें ना, BJPचें ऑफिस पयलींच्यान आशिल्लें पूण तें भव्य जावप म्हणटा काँग्रेसचे अजून बांदून तुमी त्या पार्टीन हाडले. ना तेंच हांव तुका सांगता, तेजेच पावता न्ही हांव. सो BJPचें आयज थंयच्यान हांगा पावलें आनी केदें व्हडलें जर मिटींग जाली जाल्यार 1000 लोकांची मिटींग घेवपाची आयज कॅपेसिटी BJPन आयज केलेली आसा. म्हाका दिसता काँग्रेसीन इतले वर्से ते कंटिन्युअसली सत्तेन आसतना एक धाकटुलें ऑफिसूच ते घेवन बसलेले आसा. सो तेंचे कोण लिडर आसा तेंची ती केपेबिलिटी दाखयता आनी BJPचे लिडर जी आसा ही तेंची केपेबिलिटी दाखयता की कशें आपल्या स्वताचें भवन बांदप, आपल्या कार्यकर्त्यांक एकठांय हाडप, संघटीत हाडप आनी वर्कींग एनवायरमेंट जें आसा ऑफिस बेररांक तांकां बरें कशें करून दिवप पळय, हें दोगांय हेंची कॅपेसिटी आनी केपेबिलिटी दाखयता.